A Gumat Aarti competition was held at Warkhan, drawing enthusiastic participation from locals and devotees. The event highlighted Goa's rich cultural and devotional traditions as groups performed rhythmic artists accompanied by the traditional Gumat instrument. कॉम्पिटिशन जेन्ना आयोजित करता हे व्यासपीठ असता ह्या भुरग्यांक जे कोण हे भुरगे फुडें व्हरपाक आमची संस्कृती जे कल्चरल एबिलिटीज असता तांकां एक प्रोत्साहन दिवपाचें हे माध्यम आसा आनी हे करतना आमचो विचार आसलो की ही आमची संस्कृती आहा ती आमी कशी जपून दवरतली त्याच्यासाठी आमी काम कितें करतले हेचेर विचार आसलो आनी जेन्ना म्हाका सांगलें कवितान की आमी एक अशी स्पर्धा घेवंक सोदता ज्याचे आमच्या जीवनात खूपसो जेन्ना सण येता चवथ येता तेन्ना टाळ आनी घुमट प्रत्येक घरान तुजो आवाज येता तेन्ना ही जर आमी एक ह्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिलें जाल्यार आमचें एक बरें कार्य फुडें वयतलें तशेंच ह्या गांवा बद्दल म्हाका सांगपाचें जाल्यार गेली 18 वर्सां ह्या गांवांत प्रथम म्हाका म्हजो मित्र नारायण परब इंट्रोड्यूस केलो एक ब्लड डोनेशन कॅम्पाच्या निमित्तान आनी ह्या कॅम्प करतना म्हाका अशें दिसलें की हो एक जो क्लब आहा शांतादुर्गा स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हेचे युवक आहा यूथ आहा ते पळोवन म्हाज्या मनान अशे युवक खंय मेळूंक शकता गोंयांत आयचे युवक हे फ्युचराचे लिडर अशें हांव मानता कित्याक फ्युचरान जर आमकां जर एक बरी लिडरशीप येवपाक जाय तर अशा युवकांक आमी प्रोत्साहन दिवचें तेंच्या बरोबर रावन तांकां वाट दाखोवपाची गरज आसा आनी हो जो क्लब आहा तो सदांच म्हज्या मनान एक खंय तरी काळजान एक आसा की ज्या ज्या गांवांत हांव गेलो ब्लड डोनेशन कॅम्प करपाक तेन्ना अशें दिसलें की तुमचे सदांच ह्या क्लबाच्या हांव तांकां सांगतालो असो क्लब आसा जेचे बद्दल म्हाका खूब आदर आसा आनी अशे युवक आमी निर्माण करपाक जाय तुमकां खबर आसा नारायण परब हो युवा नेता त्या टायमाचो तुमचो आनी ताका पळयल्यार सदांच म्हाका दिसता तेची विजन कितें जातलें काम भुरग्यांक कशें तयार करपाचें सो एक म्हाका एक स्फूर्ती येता केन्ना तांकां पयल्या उपरांत हालींच हांव कासारवाड्यार पावलो तेन्ना दिसलें तुमचेच उदाहरण तांकां सांगलें हो क्लब असो आसचो अशे युवक अशे आसचे गांवांत जे आयज तुमचे कडेन युवक आसा तशे सगळे कडेन आसचे आनी अशे जर युवक आसले तर देशच फुडें वयतलो तेचें आनी कांय ना तेन्ना आयज म्हाका बरें दिसता की तुमच्या समोर हांगासर हांव म्हाका एक प्लॅटफॉर्म दिलें तुमच्या तुमकां 2 शब्द सांगपाक आयज
जेन्ना हे प्रोग्राम जालो आयज ह्या सगळ्या भुरग्यांनी रांगोळी कॉम्पिटिशन भाग करतो म्हाका बरें दिसलें की ही कला आसा रांगोळी आहा ड्रॉईंग आहा हे ल्हान ल्हान गांवांत आमचे ल्हान ल्हान प्रशिक्षण कॅम्प घेतले जाल्यार ते भुरग्यांची कला आनी तांकां चालना मेळटली अशें म्हाका दिसता आनी तेन्ना म्हाका सांगलें हांवें कितें फावटी उमीद दिता की आमी हांगासर ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन ड्रॉईंग शिकोवपाक एक टिचर हाडया ऑलवेज सो तो तुका शिक्षण दाखयतलो तशें ड्रॉईंग कशें करपाचें वील बी परफॉर्म बेटर तूं बरें चित्र काडूंक शकता तशेंच रांगोळीचे बद्दल म्हाजे कडेन 2-3 बरे आर्टिस्ट आसा गोंयांतले तांकां हाडून तांकां प्रशिक्षण घेवया अशें म्हाका दिसता आनी तुमचो सहयोग आसल्यार इट वील बी व्हेरी इजी आयज तुमचो आमचो हो गांव कितको सुंदर आसा म्हाका खबर आसा सगळे झाडां दिसता पेडां दिसता आनी हे पळयतना मनाक खंय तरी दिसता की कोंकणाचो जी संस्कृती आहा ती फक्त ह्या गांवांत उरलेली आसा शहरांत फक्त कॉन्क्रीट करून घातलेलें आसा आनी हो जर गांव अशी संस्कृती आनी आमची प्रकृती राखून दवरपाक जाय जाल्यार आमच्या युवकांक फुडाकार घेवपाक जाय